former Saligaon MLA and ex-minister Dilip Parulekar has strongly criticized the local MLA for the deplorable condition of Saligaon-Chogum Road. Expressing frustration over the lack of action, Parulekar declared that if the elected representative failed to address this issue, he will personally take the initiative to ensure the necessary repairs are carried out. आज आम्ही साळगाव मतदारसंघातल्या सांगोळडा वाठारान आसा आणि वो मेन टुरिझम रस्तो आम्ही टुरिझम करून आड्डी मारीत आसा पूण टुवर्ड्स कालांगूट बीच आणि जे आख्खे टुरिझम जे जाता कोळंगुटी ह्या टुरिझम डेस्टिनेशनाकडे वचपी हो रस्तो आसा आणि ही परिस्थिती अशी आसा हे सांगोळडाची परिस्थिती आख्खे भितरले रस्ते सांगोळडा टू साईबाबा रस्तो वयता तोय आमकां काडपाचो आसा सालिगांव टू पिल्यांना वचपाचो रस्तो हा पळय तोय आमकां काडपाचो आहा आणि बाकीचे सगळे जे रस्ते आसा ही परिस्थिती अशी जाल्ली आसा आमी फाटले एक 15 दिसां पयलीं एक भुरगो असो 23 वर्साचो तरणाटो असल्या खड्ड्यान फुडें त्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन पडोन मेलो अशे कितकेच जाणांनी हातपाय आपले गमयले तगल्यो फोडल्यो हांव म्हाजो सादो प्रश्न विचारपाचो आसा की ह्या मतदारसंघान जेंकां निवडून दिल्यात मागीर ते आमदार आसूं झेडपी आसूं पंचायत क्षेत्रांतले आसूं हे कितें करता हेंच्यांनी ह्या सरकारा कडेन वचोन सरकारा दरबारांत ती डिपार्टमेंटां आसा तेंचे कडेन वचोन हे करप हांगा केन्ना तरी एप्रील मे म्हयन्यान सिवेजीचें काम जालें आनी ते पर्यंत आयज पर्यंत अशें ही परिस्थिती आहा रस्त्याची पाड पडलेली आहा एक हांगा लायनीच्यो लायनी जाता केन्ना जातलें म्हणजे सगळ्या मतदारसंघातले लोक भायर सरल्या नंतर करनाय केल्या नंतर मागीर बंद जातलें काय कितें ह्यो लायनी बंद जाता पळय टुरिझम वयता म्हणटा पळय ते हांगा अर्द वर उरता 15 मिनटां उरता ते सगळे बोबाळ मारल्या नंतर मागीर रस्ते जातले काय कितें हो प्रश्न म्हाका जेंकां कोणाक निवडून दिल्या तेंकां विचारपाचो आसा तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता हेजेर काम करपाची गरज आसा आणि मोटरेबल रस्तो करपाचो आहा कित्याक वी आर द सिटीजन ऑफ इंडिया वी आर पेईंग टॅक्स टू द गव्हर्नमेंट आणि त्या खातीर रस्ते बरोबर जावपाक जाय आणि ते बेगींतल्या बेगीन जावंक जाय ना जाल्यार मागीर आमच्या हातान जर भायर गेले जाल्यार आमचो गुन्यांव करनाका इतकी शिटकावणी दिता देव बरें करूं भाई 4-5 महिने पयलीं तो जो हॉटमिक्स केल्लो हय पूण आयज जशा पळय जाल्यार हाजी तुमचें कितें म्हणणें आसा केल्लो पूण कशें आसा जे इंजिनियर आहा एक्सपर्ट आहा हॉटमिक्स करपी तेंचे व्हडले व्हडले प्लांट आहा थंय कितें चल्ला गोलमाल चल्ला बरोबर आसा ना बरें आसा हें तेंच्यांनी पळोवपाची गरज आहा तें जर सगळें सारकें आसलें जाल्यार अशें रस्त्याची पाड पडची नासली त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन हेजेर उत्तर बेगीनल्या बेगीन काडपाक जाय हो प्रश्न सोडोवपाची गरज आसा बीजेपीचे मनीस त्या सरकारचे मनीस आणि सरकारान काम केलं सरकारान तुमकां सपोर्ट आज इतके आसतना ह्या रस्त्या संदर्भात उलोवपाची कितें जबाबदारी हांव बीजेपीचो मनीस पयलीं आसलो आतां आसलो हेच्या फुडेंय आसतलो जेंकां कडून निवडून दिल्या पळय तीच कामां करूंक दिल्या म्हाका जेन्ना निवडून दिलो तुमी हे आहात तेका नोन आसात हांवें कितें केलां पळय तें जेंकां कोणाक निवडून दिला पळय तेंचे कडेन जमाना तेंच्यांनी हात वयर अशें करचे बेळ म्हणजे आमी करून दाखयता जेंकां आमी घरा बसल्यात आनी घरा कडेन आहा पळय निवडून दिता गरज पडली गोल्सांतले पयशे मोडटा आनी हे सगळें करून दाखयता तेंच्यांनी फक्त प्रेसा म्हऱ्यान येवचे हात वयर करचे आनी बेळ म्हणचे हांव करून दिता म्हाजे परवरी आसा परवरच्यान सालिगांव वयताना 8 ते 10 मिनटां लागता मागीर एक 20 मिनटां लागतली वो 30 मिनटां लागतली वी हॅव टू बेर आमी 4 म्हयने हांगा बेर करूंक ना हांगा रस्ते आमी तेवटेंतल्यान वयताले मरे आनी ते केलां मरे आनीक समज 15 दीस किंवा 1 म्हयनो जर बंद पडले देर इज नो प्रॉब्लम आमचे कसलेच प्रॉब्लम ना पूण तो सारको करचो बरोबर करचो मोटरेबल करचो लोकांक येवपाक वचपाची वेवस्था करची